बिचोलीचे पोलीस विजय राणे यांच्या अंतर्गत बिचोलीचे पुराय जितके धबधबे आसात, खणी जे आहात त्यांचे सध्या बिचोलीची पोलीस टीम करून पुराय पाहणी करता. आज ती टीम हरवळेच्या the Bhimtirth आहा ह्या धबधब्याचेर पावल्या आनी तेंच्यांनी हांगासर जे पर्यटन येता दिसाक ना ना म्हळ्यार 1000 पर्यटक येता अशी सूचना हांगातले ज्या स्थानीक आसा ते सांगता. त्या भीमतीर्थाचेर खंय अघटीत घटना घडोवंक जायना म्हणून सद्या बिचोलीचे पोलीस आपल्या पद्दतीन ड्रायव्ह करीत आहा. हांगासर जे पर्यटक येतात तांकां जे सुरक्षा पद्दतीन रावपाक जाय त्या सुरक्षा तांकां सांगता, लोकांक गायड करता आनी ही जी जागा जी आहा ती पवित्र आसा आनी त्या पवित्र जाग्याक जपून दवरपाक काम हे बिचोलीचे पोलीस सद्या करता. कित्याक तर ही पर्यटन स्थळ जागतीक आसल्या कारणान हांगासर खुबशे पर्यटक देशी विदेशी आनी स्थानीक पर्यटक येत आसता. पण ह्या हांगासर कसलीच वायट घटना घडूंक जायना म्हणून बिचोलीचे पोलीस हे सद्या हांगासर आनी साखळे बरोबरच बिचोली तालुक्यान आनी बिचोली पोलिसांच्या हद्दीन जितके धबधबे येता, तेच्या नंतर खणी येता, ज्यो चिरे खणी आहा ज्यो बंद आहा आतां भरलेले आसता तेंचेर लक्ष दिवता. ह्या हेतूसून थंय अघटीत घटना सद्या तरी जावंक ना पण फुडें ती जावंक जायना हाची काळजी बिचोलीचे पोलीस करीतात. रेग्युलर हांगा पेट्रोलिंग आसता आनी सकाळचे 8 ते सांजचे 6 7 जायसर आमचो स्टाफ हांगा अलॉटेड आसता आनी एवरी डे हांगा ट्युरिस्ट फूल वरस चालूच आसता येवपाचें. आनी इवन हांगासर आमचें तीर्थस्थळ आसा, श्री रुद्रेश्वर देवूळ आसा आनी आमचे हांगासर तीर्थस्थळ आसा आनी प्लस पर्यटक स्थळ सुद्दां आसा. सो लोक हांगासर म्हणजे विकेंडार सुद्दां जमतात, रेगुलर डेज सुद्दां जमतात हांगासर. सो आतां हांव लोकांक एकूच विनंती करता की डेली लोक जे येतात फॅमिली घेवन येता, भुरग्यांक घेवन येता, सो ते जाता तितले अवॉयड करचे पाणयेन देंवपाक. कित्याक आनी पाणयेन देंवता तुमी सेल्फी काडटा, सेल्फी काडटा तेतून तुमी निसरोन पडोंक शकता. जे कमिटी मेंबर्स आसा, आमी पुलीस आसा, आमच्या वांगडा कॉपरेट करचे. आमी कितें म्हणटा तें रुडली घेवचें न्हू, आमी तुमच्या सेफ्टीक आनी तुमच्या बऱ्या खातीर म्हणटा. सो आमचें आयकून घेवचें आनी आमी केन्ना तुमकां मातशें सायडीक राव म्हणटाना आमचें बऱ्या भाशेन तुमी आयकून घेवचें. हांगा आमी ड्रायव्ह दवरलेलो आहा जो आमचो PI Shri Vijay Rane आनी SDPO बिचोलचो विन्सन डिसोजा ह्याच्या गायडन्सान आमी हांगा ड्रायव्ह दवरलेलो आसा. आनी आमी एवरी डे हांगा फूल इयर आमी हांगा स्टाफ दवरलेलो आसता from morning 8 AM to 6, 6:30, 7 o'clock. आनी डेली हांगासर पर्यटक लोक वाडोन वाडोन येत आसता. सो हांगा धबधबो पावसान सद्या चडशे लोक हांगा येतात आनी तशें हांगासर पर्यटक तीर्थस्थळ आसा आनी ते बी लोक येतात. प्लस आतां आमी कितें विनंती करता की हांगासर जे लोक येतात मातशे सेफ्टी आपले मनान धरून घेवचे. स्टुडंटा खातीर सिद्धार्थ.